आमच्या पोया dorman सात साक्रामेंत करून दवरल्या देवान आमी इगोर्जेर वोसोन साक्रामेंत जोडटाव सगळी पोय मोगान देवा बापाचो आशिर्वाद घेताव आमी सगळी रावोन सांगातान जेजूक एडनान आयज काळजार घेतला भितर सोल्ला आमच्या क्रिस्ती धर्मान 3 ऑगस्ट 2015 वर्सा एंटनी समीराक जल्मलो एंटनी आनी समीरान बरे भाशेन तुका एडन वाडयलो एडन आनी ताच्या दाडाचो जल्माचो दीस एकाच दिसाक व्हरतलो आपल्या भुरग्यांचो आनी बायलेचो फुडार करूंक एंटनी USA गेलो आपल्या भुरग्यांचो आनी बायलेचो फुडार करूंक एंटनी USA गेलो साक्रामेंत जोडूंक आवय बापूय भुरग्यांक दोतोरीक धाडटा देव संदेशकारां जायती देवाची वळख भुरग्यांक दिता 8 दीस लागशिल्ली तयारी करूंक कंपल्सरी दोतोरीक वेचें पडटा 8 दीस लागशिल्ली तयारी कोत्तोच कुमसार जावन कुमन्याव घेता जेजूक आपल्या काळजान घेवूंक एडन कुशाल जाला काळजांतान गोडबा रेमन आनी गोडबा एल्विना स्पेशल आयल्यात लंडनतान सगळ्या सोयऱ्या दायऱ्यांनी तुका बेसांव दिल्या एडन आपल्या हातान आयज कुशालकायेन डॅडी तुजो मोन वयता दीस रावोन USA शारान डॅडी गोंयांत आसलो जाल्यार कुशालकाय वाडपाची तोवूय व्हरपाचो मोगान एडनाची भयण एनली जावन आसा भावाच्या चड मोगाची दोगांय केन्नाय ती रागान जोगोडटा पूण रोकडीच एक जावपाची दोगांयनी अशींच तुमी मोगान भोवोंक ही मागणी आमच्या सगळ्यांची एडन बाबा जेजूक तुवें काळजान घेतला गरज आसा तुका मागण्याची जेजूचो तूं पाटलावदार जाला जिवीत सुरू करतून हे फंक्शन इतले बरे भाशेन सोबोवंक आमीन कासार केला आपलो जीव आयजतान तूं सदांच कुशालकायेन भोंव देवान तुका बरी भलायकी दिवं सगळ्यांनी आमचे हात उबारून म्हणया एडन बाबा गॉड ब्लेस यू सगळ्यांनी आमचे हात उबारून म्हणया एडन बाबा गॉड ब्लेस यू सगळ्यांनी आमचे हात उबारून म्हणया एडन बाबा गॉड ब्लेस यू